सध्या परतून एकदा गोंयान एक इशू तापला तो म्हटल्यार IIT। हेच्या पयलीं IITचो विशय गोंयभर दुसऱ्या वाठारांत हो गाजलेलो आसा, व्हडले प्रोटेस्ट जाल्लेले आसा। आनी लेटस्ट जो प्रोटेस्ट जाल्लो तो म्हटल्यार मिळावलीचो प्रोटेस्ट। आनी हो सगळे गोंयकारांक सारकोच खबर आसा की हे प्रोटेस्टान कितें जाल्लें, कशें जाल्लें तें। आतां हीच IIT मागीर तेंच्यांनी शिफ्ट करून सांग्यार व्हरता म्हणून सांगलें। सांग्यार परतो प्रोटेस्ट जालो आनी आतां हीच IIT बेतोडा ह्या गांवांत कोडार हांगा व्हरपाचो प्लॅन ह्या सरकारान केल्लो आसा। जेन्ना सरकार हो प्लॅन करता, जेन्ना IITचो गोंयान प्लॅन करता, तेन्ना आमकां अशें दिसून येता की सरकार सद्या जें करता हें फक्त लँड डिलिंगेक लागून करता। मिळावली येलो, मिळावली आनी इन अरावंड वाळपय 70 कॉन्स्टिट्युएन्सी 70 तालुका जो आसा थंयसर जे जागे आसा तेंची रेटी वाडले। थंय जर तुमी पळयत फेसबुकाचेर आनी कसले तेंच्या सायटींचेर जर पळयत जाल्यार लँड डिलिंग सायटीचेर पळयत जाल्यार 10 किलोमिटर्स फ्रॉम IIT, 20 किलोमिटर्स फ्रॉम IIT अशे वाळपय जागे विकपाक लागले, रेट वाडोवपाक लागले। सिमिलर थिंग सांग्यार जालें। सांग्यार जेन्ना IIT व्हरता म्हणून जालें तेन्नाय सांग्याचेर लँड प्रायजीस सडनली वाडले। लँड माफियाज एंटर जावपाक लागले। थंय 5 किलोमिटर्स फ्रॉम IIT, 10 किलोमिटर्स फ्रॉम IIT म्हणून एडवर्टिजमेंट येवपाक लागले। लँड वी रिक्वायर लँड विदाउट पेपर्स म्हणून एडवर्टिजमेंट येवपाक लागले आनी थंयसर सांग्या रेटी वाडले। सांग्या वयल्यान आतां हीच IIT कोडार हांगा हाडल्या, बेतोड्या हांगा हाडला। आतां आमकां तर फूल गॅरंटी आसा की हें जें चल्लां हें फक्त जमनींचे रेटी वाडोवपाक। कित्याक आयज ह्या BJP सरकारान आनी आयज चडशे जे पॉलिटिशियन जावपाक सोदतात आनी थोडे पॉलिटिशियन आसात, थोडे इंडिपेंडंट आसतले, दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टीन आसतले, BJPन आसतले आनी थोडे आपणाक सोशल वर्कर म्हणटात, आयज ते मॅक्झिमम लँड डिलिंगेन आसात आनी ते लँड डिलिंग करता आनी तेचो फायदो तांकां करून दिवपाक लागून, ह्या जाग्यांचो लँड डिलिंगेचो फायदो तांकां करून दिवपाक लागून, तांकां प्रॉफीट करून दिवपाक लागून हो सरकार IIT एका प्लेसीर व्हरत आसा। आनी अशा प्लेसींचेर व्हरता, गांवांनी व्हरता ज्या जाग्याचेर लँड प्रायजीस कमी आसा, ज्या जाग्यांचेर गोंयकार सद्या तरी जागो एफोर्ड करपाक सोदता। पूण जेन्ना IIT येता म्हणून अशें जाता तेन्ना हेच जाग्या वयले जे प्रायजीस आसा, लँड प्रायजीस ते 4 टायम्स, 5 टायम्स, 10 टायम्स वाडटा, 50 टायम्स वाडटा आनी ते जागे गोंयकारांक अनअफोर्डेबल जाता। आनी हीच परिस्थिती मिळावली जाली, हीच परिस्थिती तेज्या पयलीं काणकोणा जाली, हीच परिस्थिती सांग्यार जाली आनी हीच परिस्थिती आतां बेतोडा कोडार हांगा हे करपाक सोदता। ह्या सरकारान IIT गोंयान हाडच्या पयलीं सेंट्रल गव्हर्मेंटाक रिपोर्ट दिवपाक जाय आसलो की जो IITक जागो जाय 500 एकर्स म्हणजे 20 लाख स्क्वेअर मिटर जो IIT एक डिमांड करता, फूल फ्लेज IIT जर तूं रन करतलो आनी तेंचे इन्फ्रास्ट्रक्चर जर तूं बिल्ड करतलो जाल्यार तुका 500 एकर्स लँड जाय। आयज कितलेशेच IIT जे न्यू IIT जाला तांकां 500 स्क्वेअर मिटर 500 एकर्स जागो नासल्या कारणान ते फूल फ्लेज डेवलप जावपाक शकना म्हणून कॅगाचो रिपोर्ट आसा। सरकारान रिपोर्ट दिवपाक जाय आसलो सेंट्रल गव्हर्मेंटाक की आमच्या गोंयान 500 एकर्स एट वन टायम डेवलप करपाक जागो ना। कित्याक आमचे भितर दोंगर आसतले, शेतां आसतले, गांव आसतले, इको सेन्सिटीव एरिया आसतले, नो डेवलपमेंट स्लोप आसतले, खाजन लँड आसतले, अशे डिफरंट इको सेन्सिटीव झोन्स आमच्या गांवांनी आमच्या गोंयान आसा। आनी तेका लागून आमच्या गोंयान 500 एकर्साचेर जी IIT जावपाक जाय ती पॉसिबल ना। हो रिपोर्ट सरकारान दिवपाक जाय आसलो पूण ह्या BJP सरकारान तो रिपोर्ट सेंट्रल गव्हर्मेंटाक दिल्लो ना। ते फक्त जागो IITचो शिफ्ट करता कित्याक आपले लँड प्रायजीस वाडोवपाक। ह्या दिल्लीकार येतात, सरकाराक जागो सांगतात, सरकार तो जागो थारयता आनी थंयचे लँड प्रायजीस वाडयतात। दिल्लीच्यान इन्वेस्टर येतात, ते जागो घेतात, जागो थंय विकतात, लँड डिलिंग करतात आनी हेंच सद्या गोंयान चालू आसा। आतां कोडार जर अपोज जालो, थंय लोकांनी अपोज केलो, तो काडटलो आनी खंयच्या तरी गांवांत व्हरतलो। जशें मोपा एअरपोर्टाक लागून मोपाचे सायडीचे जागे वाडले आनी गोंयकारांक आयज तो जागे घेवपाक मेळना। आतां तशेंच हे जाग्यांचो जो प्रायज आसा तो आर्टिफिशली इन्फ्लेट करपाचें काम हो सरकार करता। हेका IITचे कसलेच काय पडलेले ना। आयज जेन्ना CM सांगता की IIT भुरगे आमचे गोंयकार शिकोवंक वयता आनी तेका खंय गेल्ले तेन्ना भुरगे मेळ्ळे म्हणून ते 10 भुरगे 15 भुरगे CMाक सांगपाक सोदता हांव आनी सगळ्या गोंयकारांक सांगपाक सोदता जेंकां दिसता की IIT गोंयान येवपाक जाय आनी तेका अपोज कित्याक करता म्हणून, जाल्यार पयलीं लक्षांत दवरा
एक कॅग रिपोर्ट आसा 2020-21 त्या कॅग रिपोर्टान डायरेक्ट सांगला की जे थर्ड जेन IITs आसा, न्यू IITs आसा, त्यांच्या भितर जे प्लेसमेंट जावपाक जाय ते प्लेसमेंट सारके जायना, ते प्लेसमेंट कंप्लीट जायना. सेकंडली जे एनरोलमेंट जावपाक जाय ते एनरोलमेंट जायना आणि मोर दॅन 10,000 सीट्स ही वेकंट आसा. इमेजीन करा की जे IITs ऑलरेडी बांदला, ऑलरेडी कन्स्ट्रक्ट जाला, ऑलरेडी एक्झिस्ट करता, भितर मोर दॅन 10,000 सीट्स वेकंट आसा. जेन्नाय वेकंट आसतना गोंयान IIT कित्याक जाय? हो रिपोर्ट जर आमी कॅग रिपोर्ट जर पळयत, ते कॅग रिपोर्टान इतलें बरयल्लें आसा की जे न्यू जनरेशन, जे थर्ड जनरेशन IITs आसा भितर जो 500 एकर जागो दुसऱ्या सेपरेट गव्हर्मेंटांनी डिफरंट स्टेटीन तांकां एलोकेट केला, ते 500 एकर्साचो जागो आसा तो फुली डेवलप करपाक तांकां मेळना. बिकॉज थोडे कडेन फॉरेस्ट आसा, थोडे कडेन इको सेन्सिटीव झोन आसा, थोडे कडेन रेस्ट्रिक्टेड एरियाज आसा, थोडे कडेन गांव आसा आनी असल्या कारणान ते इन्फ्रास्ट्रक्चर फूल डेवलप करपाक मेळना आनी म्हणून ते IITीन भुरगे वचपाक सोदिना. म्हणून हो रिपोर्ट कॅगान, हे ऑब्जर्वेशन कॅगान केल्लें आसा. आतां हें आसतना गोंयान जे 250 एकर्सान जो IIT बांदपाक सोदता, म्हणजे 10 लाख स्क्वेअर मिटरांचो जो IIT बांदपाक सोदता, जेन्ना 500 एकर तांकां पावना जाल्यार ही 250 एकर्स कशी पावतली? हेचेर विचार आमी करपाक जाय. थोड्यांक दिसता, जेंकां दिसता IIT गोंयान आसपाक जाय आनी भुरग्यांक IIT मेळपाक जाय, तुमकां सांगपाक सोदता की न्यू IIT धारवाड जाल्ली आसा, थर्ड जेन IIT धारवाड जाल्ली आसा. 2023-24 ह्या एकाडेमीक इयराक 1170 थंयसर सीट्स आसली. भितरली फक्त 980 सीट्सूच थंय फील जाल्ली आसा, म्हणजे ऑलमोस्ट 190 सीट्स थंय वेकंट आसा. आतां जे 10-15 गोंयकार जो CM म्हणटा जेंकां IIT जाय गोंयान आनी तांकां एज्युकेशन मेळटलें जाल्यार गोंयच्यान हांगल्ल्यान जर धारवाड आमी पळयत जाल्यार 170 to 180 किलोमिटर्स आसा. सो हांगल्ल्यान धारवाड वचपाक कोणाकूच कांय प्रॉब्लम जावपाचो ना. कित्याक आयच्या दिसा पासून कितलेशेच हजारांनी गोंयकार धारवाड, बेलगाम, हुबली, बेंगलोर ह्या गांवांनी शिकपाक वयतात, सुशेगाद वयतात, सुशेगाद आपूण शिकतात आनी गोंयान येता. आयज हीच परिस्थिती जी आयज गोंयान हे IIT हाडपाक सोदता. आयज जी धारवाड जे सिटां वेकंट उरल्या तशीच सिटां गोंयानूय वेकंट उरतली. आयज थर्ड जेन IIT जे आसा भितर बिर्ला आसा, पलक्कड आसा, भितर जम्मू आसा, भितर तिरुपती आसा आनी गोंयचें नांव आसा आनी धारवाड आसा. ह्या हितून जर पळयत जाल्यार थर्ड जेन IITसान आयज जे टॉप रँकर्स आसता, IITक लागून जे एंट्रन्स आसता भितर जे टॉप रँकर्स आसता, भितर टॉप 2000 रँकर्स आसा पळय, हे जे न्यू जनरेशन IITs आसा भितर 9 जे IITs आसा भितर एकटोय भुरगो एनरोल जावंक ना. सो इमेजीन करा की जे भुरगे टॉपान येता ते भुरगे ओल्ड IITs आसतले, लायक मुंबय आसतले, दिल्ली आसतले, खरगपूर आसतले, मद्रास आसतले, ह्याच IITीन ते वचपाक सोदता. आनी टॉप 5000 जर भुरगे रँकींग घेत जाल्यार धारवाड युनिवर्सिटीन फक्त एकटोच भुरगो एनरोल जाल्लो आसा. जस्ट वन, एकूच भुरगो टॉप 5000 म्हणजे ह्या IITची क्वॉलिटी कितें आसा पळय ही एक्सपोज जाता. आनी कित्याक जाता? बिकॉज तांकां फूल फ्लॅश डेवलप करपाक अजून मेळोंक ना आनी गोंयानूय अशीच IIT फूल फ्लॅश डेवलप जावपाची ना. आनी हेका लागून ज्या गोंयकारांक IITीन एडमिशन मेळटा, IITीन शिकपाक वचपाक जाय, तांकां धारवाड IIT सामकी लागीं आसा. सो तांकां म्हाका दिसना कोणाक प्रॉब्लम आसतलो. आनी जो खरोच शिक्षण घेवपाक सोदता ते 10, 15, 20 भुरगे वॉटेवर ते खंयसरूय IITीन वचून शिक्षण घेतले. आतां त्या 10-15 भुरग्यांक लागून CM सांगता की आमी हांगा 500 एकर जागो काबार करतले, डेवलपमेंट करतले, डिस्ट्रॉय करतले, टेनंटांक काबार करतले, काजू आमचे बागायत आसा ते काबार करतले, प्लांटेशन काबार करतले, लँड प्रायजीस वाडयतले, 15-20 हजार लोक आमच्या गांवांत हाडून दवरतले, तेंचे वोटींग कार्डां करतले, तांकां स्पेशल वॉर्ड करून दितले, गांवांतले व्हडले रोड करतले आनी गोंयकारांक जर बेनिफीट करून दितले जाल्यार आमकां दिसता हे बेनिफीट गोंयकारांक मात सुद्दां जावपाचें ना. आयज आसा ते एक्झिस्टींग गोंयची गोवा युनिवर्सिटी जावं नाल्यार गोवा इंजिनियरींग कॉलेजीस, आयज तेंचो इन्फ्रास्ट्रक्चर बरो करपाची गरज आसा. आयज तेंचो इन्फ्रास्ट्रक्चर दिसान दीस देंवत आसा. गोवा युनिवर्सिटीचें रँकींग दिसान दीस देंवत आसा. आयज तेंचें इन्फ्रास्ट्रक्चर सरकारान बरें करपाक जाय. सरकार पेटला प्रायवेट युनिवर्सिटी गोंयान हाडपाक, IIT गोंयान हाडपाक. कित्याक हें चल्लां फक्त लँड डिलींग आनी लँड स्कॅम. आमचो डायरेक्ट आरोप आसा की सरकारान हो कॅग रिपोर्ट वाचचो आनी आमचो आरोप आसा की हें जें चल्लां हें फक्त लँड डिलिंगेक लागून चल्लां. बेतोड्या गांवांत जी IIT येवपाक हो सरकार हाडपाक सोदता ताका आमचो रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो खर विरोध आसा. विरोध वीथ डेटा आसा, विदावट डेटा न्हू. जेन्ना नेक्स्ट जेन IIT थर्ड जेन IITतले 10,000 सिटां वेकंट उरता तेन्ना गोंयान IIT कित्याक आनी 150-150 150 to 170 किलोमिटराचेर जेन्ना IIT धारवाड आसा तेन्ना गोंयान IIT कित्याक?
आनी ज्या जाग्याचेर ज्या धारवाड सिटां वेकंट आसल्या आसतना गोंयान IIT हाडून त्या भुरग्यांक तुमी कितें करपाक सोदता, ह्या सगळ्याचेर हो विचार जावपाक जाय. आमचो तेंको रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचो तेंको ह्या आमच्या लोकलांक, आमच्या गोंयकारांक बेतोडच्या आनी कोडार विलेजाचा फूल आसतलो. आमचे जे शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सीची जी आमची ब्लॉक टीम आसा ती टीम कंटिन्युअसली लोकां वांगडा वावरत आसा. तो आमचो प्रज्योत जावं, तो आमचो विष्णू जावं, नाजाल्यार मागीर तो आमचो शैलेश जावं, नाजाल्यार राहुल जावं, जे आमचे भुरगे थंय आसा ते कंटिन्युअस लोकां वांगडा थंय आसात, कॅम्पेन करीत आसा, सिग्नेचर कॅम्पेन करीत आसात, थंय लोकां वांगडा मेळोन हो मुवमेंट स्ट्रॉंग करीत आसा. रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो तेंको लोकांक 100% आसतलो. आमी आमचें गोंय आनी आमचे गांव काबार जावपाक दिवचे ना. हे IITचे जे लँड स्कॅम आसा हे कशेंच आमी ह्या सरकाराक सक्सेसफूल करपाक दिवपाचे ना. आमी लोकांक इतलीच प्रॉमीस करता की जो मेरेन तुमी हो प्रोजेक्ट ओपोज करतले तेन्ना मेरेन रेव्होल्युशनरी गोवन्स तुमच्या वांगडा रावतले विथ फॅक्ट्स एंड फिगर्स. इट इज नॉट ओन्ली अबावट एनवायरमेंट, फक्त एनवायरमेंट काबार करता अशें न्हू. आयज कॅगाचे रिपोर्ट म्हणटा की नीव IIT फेल जाल्ले आसा, नीव IITन प्लेसमेंट जायना, नीव IITन टॉप भुरगे वचना, नीव IITन एनरोलमेंट कंप्लीट जायना, PhD करपाक 70 to 80% सिट्स वेकंट आसा. आनी हे सगळें आसतना नीव IIT गोंयान गरज ना. हें आमी डायरेक्ट सांगता. हेचेर फूल प्रॉपर प्रेजेंटेशन डेटा आमी तुमकां दाखयतले तेन्ना तुमकां कळटलें की हो सरकार कितें करपाक सोदता आनी ह्या सरकारान सद्या गोंयान कितें चलयलां तें. देव बरें करूं.